आमचे शांतादुर्गा आसा न्ही तेजे चतुर्थ उमासेक आमची जात्रा रातची उमासेक आनी दुसऱ्या दिसा अशे 2 दीस उत्सव आसता। पयल्या दिसा सकाळी फुडें अभिषेक बी जाता, दनपारां आरती जाता आनी सांजचो लालकी जाता आनी हांगा खूपच लोक जमिल्ले असता। सकाळी 5 वरांचेर हांगासून ती नारायण देवाक जो तिजो भाव म्हणटा थंय ते हांगासून वता आनी थंय 7:30 हांगाचे गांवचे सगळे लोक आसात तितले येता आनी खूपच उत्सवान हो जो हे आसा आमचो उत्सव तो मनयता। सगळे गांवचे लोकांनी आज पळय सुंदर रित्या आमचे सगळे देवूळ सजयल्ले आसा। हनुमान मारुती आनी इतले कश्ट घेवन ताणें हे केल्लें आसा। खरेंच सगळे तोखणात सगळ्यांचो उत्साह इतलो वाडिल्लो आसा ह्या आनी हो जो जात्रोत्सव किंवा खंयचोय उत्सव आमचो आसा तो लोकांचो उत्साह वाडोवपा खातीर आनी ताचो विकास जावंक जाय म्हणूनच हो सदांच आमी हे मनयतात आनी लोकांनी हातूंत सगळ्यांनी सहभागी जावन तांचो विकास करून घेवंक जाय आनी ताचो उत्साहूय वाडोवंक जाय। गौरी नारायण नमोस्तुते देवी शांतादुर्गेक नमन करून आमचे देवीचे उत्सव म्हणल्यार वर्साचे जात्रा उत्सव म्हळ्यार कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी आणि अमावास्या 2 दीस असता। त्या संबंधित विशेषता करून चतुर्दशीक सकाळी 5:30 सुमार अशी देवीक अभिषेक असे चलता। सगळे असे माज्यान बी नेवनाका देवीक हळसार अभिषेक पंचामृत अभिषेक बी करून ते भितर पूजा बी करून होता। मागीर ती गेल्या अभिषेक जातकच अलंकार पूजा महानैवेद्य मागीर संध्याकाळी लालकी उत्सव असता आणि दिवजा बिवजा खूप लक्षी गावच्या कुळावी बी घेऊन दिवजा पालखी बरोबर फिरता। मागीर सगळे आयच्या दिसा उत्सव संपन्न जाता। मागीर फाल्यां सकाळी 5 सुमार देवी रथार बसता। रथार बसून ते हांगच्यान अशे कालो बी जाता। सकाळी कालो बी जावन मागीर ते हांगच्यान आपल्या भावाघर नारायण देवळान तो रथार बसून वता। ते वचून थंय बसता ते आपल्या भावाघर एक दनपार 2:30 पर्यंत थंय असता। मागीर थंय बी खूप लोकांनी तिगेली सेवा बिवा ओटी बिटी करून तिगेली सेवा करता। मागीर थंयच्यान 2:30 उठून परत लोकांनी कितें ते जाग्यार रावत सगळे कडेन केळबा देवळा येवन थंय परते थंय भेट घेवन थंयच्यान परते नाचत आपल्या देवळा येता। मागीर हांगा येवन भोंवतणी मारून मागीर भितर बसून मागीर महानैवेद्य तिगेले महामंगल आरती पूजा मागीर पावणी बिवणी असता भायर हे बी जातकच मागीर सगळ्यांक प्रार्थना करून तीर्थप्रसाद वितरण जावन अशे 2 दिसा उत्सव आमचो वर्साचे सांगता जाता। आणि किती देवीचो उत्सव असता? जत्रा ही जालीत वार्षिक देवीचे उत्सव म्हळ्यार अशे दर महिन्याक पालखी असता देवळान पालखी ओके प्रत्येक महिन्यान प्लस नवरात्रान अशे 4 दिसा उत्सव असता। मकर असता, दसऱ्याक विजयदशमी असता, तशें आनी नारायण देवळा कालो असता, तशें केळबा देवळीक देवाचे कालो असता। तेन्नाय हांगच्यान देवी पयले दिसा पालखीन दुसरे दिसा लालकीन आणि परत तिसरे दिसा पालखीन तशें वता तिथे ते वचून कालो बी जाता। मागीर 2 दीस नाटकां बीन आसता। ते सगळे उत्सव वर्साच्यो जाता। तशें आनी वर्सा एक शिगमो थंय हांगा बरो भशेन एक जाता वर्साचो।